आमकां लोकांक कळपाक जाय न्हू बाबा हें कितें चलता तें पूण लोकांनी बंद केल्या शिवाय कळचें ना न्हू जो प्रतिनिधी आसा तो येतलो आनी सांगतलो आमकां कितें आसा कितें तें फाल्यां टायमिंग फिक्स लोक जमली नंतर जे कोण जबाबदार मनीस आसात गांवांत जबाब दिवपाचे ओब्रिगात आसात लोक तेणी हे लोक फाल्यां आनी एक दोन दिसांनी तुमी वाडयतले काय ना काय त्याचे कांय भोवसंख्येन एक जातले काय ना ते सांगात. जातले सगळे एक जातले जबाबदारी प्रत्येकान आपली आपली जबाबदारी प्रत्येकान घेवची पडटली. तो सांगतलो म्हणून हांव रावची ना, हांव सांगतलो म्हणून तो रावची ना. प्रत्येकानी जबाबदारी आपली आपली घेवची पडटली. बरें, जर ताची तर प्रोजेक्टाचे कितें जे कितें म्हणटा तो म्हणटा त्या प्रमाणे जे जर आमकां जर घातक आसत जाय जाल्यार ते कायम सवरपी ते हद्दपार केली शिवाय आमी न्हिदपाना, आमी कांयच करपाना. आमी ते चळवळी सामके एक संख्येन एकमुठीन एक गाडीन उबी रावन थंय आमी ताका विरोध करतले. अशें आसतलें काय ना ते सांगा. जो पर्यंत ह्या चळवळीचा आवाज हांगसर न्ही हो आवाज हांगसर गोंयभर जर पसरना जाय, सेक्रेटरीया मंत्र्याच्या जो पर्यंत एक कानाचेर पावना जाय जाल्यार आमी जिखोवंक शकना. हो आमचो आवाज आसा तो सगळ्या आज गोंयभर न्हू देशभर पावोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय की नाका ते सांगा. अरे हांव सांगता तुका जाय पूण हो गांव पयलो मागीर आमी राजकारण मागीर आतां गांव पयलीं सांबाळपाचो आमी. आमच्या हातीन आसा का आतां फुडले पिळगेक आमी सगळे सांबाळून दवरतले हे आमचेर आसा. हे राजकारणी कितें आसा रे आयज हांगा फाल्यां वयतले मरे गांव कोणी आमी उरतले गांवांत. राजकारणी प्रतिनिधी आसा कोणी सारकें करपाक जाय तेणे तोच तर सारको आमकां मेसेज दिना जाल्यार कसो गांव उरतलो रे. बरें, आयज जे जमल्यात आपले स्वता हेणी कितें दिसता जमले कडेन आसा. आतां फाल्यां जमपाचें काय परत जमपाचें हे प्रत्येकाने आमी हांगा जमलेल्या कडेन जबाबदारी घेवपाची आनी 2 दिसांनी जाल्यार 2 दिसांनी जमपाचें आतांच उत्तर दिया. फाल्यां तासांनी म्हाजे कडेन उत्तर आसपाना आनी कारण मेल जाल्या वचून मरून गेल जाल्या वचून म्हाजी आत्म्याक शांती मेळपाना. हेजेर प्रत्येकान विचार करपाचो. हो आमचो एक भावनीक प्रश्न आपले कडेन आसा. हे विचारान आमी फाल्यां आमच्या भुरग्यांक कितें जबाब दितले आज आमी उबी रावना उलयना जाल्यार तोच विशय आयज आमच्या तरणाट्या भुरग्यांकच जाता. आज जर भुरग्यांनी जर एक चळवळ करून जे वायट गोश्टी ताका प्रतिकार करून ताका करपाक फुडें सरून जर कितें जर केलें जायत जाल्यार ती गोश्ट अशक्य अशी कांय ना, शक्य आसा पूण फुडें सरो जाय. हांव उलयतलों तुमी जाग जातले तो विचार करनाका. स्वता समजया, स्वता आपल्या मनां जागी करा, आपलें जें कितें आसा ताका जागी करा आनी हेजेर विचार करा. अजुनूय आमच्या हातीच्यान कांय गेल्ले कडेन ना. आमी हेजेर सगळ्यांनी हेज्याक मोठे संख्येन जमपाचो प्रयत्न करया. आज आमी हांगा उबी आसा. आमी तुमच्या प्रश्नाचे हर एक प्रश्नाचें उत्तर दिवपाचें आमचे तयारी आसा. पूण केन्ना जेन्ना समजपा जाय हें जें कितें बाबा तें चल्लां तें थंयसर तें अमूक पद्दतीचें आनी अमूक हेजें अमूक तमूक म्हणटा कोण जो प्रतिनिधी कोण कितें आसा तेणें जर सांगपा जाय आमकां. सांगले नंतर तेजें उत्तर आनी आमचें उत्तर कितें आसतलें हें लोकांक सगळें समजतलें. तेन्ना आमी आज पक्क निर्धार करया, निश्चय करया आनी आज हे गोंयभर जें कितें घडटा तेजें आमी उदाहरण घेवया, तेजें शिक्षण घेवया आनी आज हो आमचो चिमूटभर हो गांव आज मिराबाग म्हूण पैणी म्हूण जे सरावंडींग किनारी पट्टीचे पळय जितले जे बारीक बारीक गांव आसा ती सांबाळपाची राखपाची जबाबदारी आमी घेवया. सगळे हांगा जमले कडेन आसा. आख्खो गांवचो लोक आमचो मिराबागचो पैण्याचो बाकी जितले आमगेले वाठाराचे लोक आसा ते आयज हांगा जमले कडेन आसा. कित्याक हो बंदारो म्हणटा हांगा गांवां परत हांगा येयले कडेन आसा. हो बंदारो टोटल इलिगल आसा. हांकां कांयच डॉक्युमेंट्स ना, कांय ना. हांकां खंयचें परमिशन हिणी घेतलें ना. लोकां मेन म्हळ्यार लोकां विश्वासान घेतलां. आयज हो मिरवागा आमगेलो वाळवंट आसा. वाळवंटार हे आयज येवन खणपा लागल्या. हांकां कोणूच विचारपाचो ना.
हे कशें ना कोणा तेणी सांगपा जाय बाबा कितें कसलें काम चलता कितें चलता थंय एक बोर्ड बसून ना एजन्सीचो बोर्ड बसून ना कोण बाबा कॉन्ट्रॅक्टर कोण कसलें काम हें कोणाक खबर ना आनी मेन म्हळ्यार ते आयज घेवन गांवां भितर खणटात आतां हें कितें चल्लां हें आमकां विचारपा लागून आयज पळय सगलो लोक हांगा जमले कडेन आसा आनी हेजेर आमी फाल्यां कितें म्हणटा तें सगळें डिसिजन घेतले आनी सगळे एक जातले आनी हो बंदार म्हणटा कितें म्हणटा आमकां कळोंकूच जाय आनी कोण कितें कसलें काम चलता तेंय आमकां सगळ्यांक समजोवपा जाय फाल्यां आमी कितें आसा तें सगळें डिसिजन घेतले आनी मुखाल्लें आमी हें तुमकां सगळ्यांक कळयतले पूण मुखाल्ले आतां फाटले दीस मिटींग घेतली तुमी फुडली स्टेप कित्याक घेना कित्याक डिले करता तुमी ना आतां आमी कशें आशिल्लें आमी बाकीचे वाटच्यान पळयताले गव्हर्मेंटा वाटच्यान हेल्प जातलो कितें जातलो म्हणून आमी रावल्ले कोणी हेल्प आमदार हेल्प करून पूण आजून पर्यंत आमकां तशें कोणूच हेल्प केलें ना आमी सगळ्या कडेन भोंवले आमी सीएमा फुडें गेले मिनिस्टरा फुडें गेले आमदारा फुडें गेले सगळ्या फुडें गेले पूण कोणूच मुखार येवन हें सांगपा बाबा रेडी ना लास्ट टायम गणेश भाऊ येयलो 2 वर्स 1.5 वर्स पयलीं तेणें सांगलेलें सगळ्यांक विश्वासाक घेवनूच जाता म्हणून काम सुभाष फळदेसाय सरान सांगलेलें की लोकांक घेवनूच एक मनीस उरपाना सगळ्यांक विश्वासाक घेवन जाता म्हणून पूण अशें दिसून येयलें कितें आतां कोणूच हे सगळे उलयतात आनी अशें मागीर कांय तेंचें हेंच ना आनी आतां आयज हे पळय तेणी येदे व्हडली मशिनरी हाडून 2-4 डंपर हाडून काम चालू केले कडेन मदीं ते खणटात गांवचे मदीं खणटात म्हळ्यार कोणें विचारप ना तुमी आमगे आंगणा येवन खणटले आनी आमी ओगी रावन पळयतले अशें कशें स्थानिक पंच ना तुमच्या वांगडा स्थानिक पंचाक आमी सगळे सांगले कडेन आसा आतां फाल्यां तो आमी सगळे जमतकीर तेका सगळे आमी विचारतले का बाबा कसले प्रोजेक्ट आसा कितें आसा तो तेणी सगळें एक्सप्लेन करपा जाय सगळो पळय लोक आसा जमले कडेन सगळे तेका जाप विचारतले कितें चल्लां सो तेणे अजून पर्यंत आमकां कोणा लोकांक कांय सांगलें ना बाबा कशें कितें प्रोजेक्ट आनी कसलो प्रोजेक्ट तो फुडें कितें ठरयलें तुमी फुडें आमी फाल्यां कशें कितें आसा तें आमचें डिसिजन जातलो आमचे भितर फाल्यां आमी तुमकांय सांगतले मिडियाक सांगतले सो आमी ते आमचे भितर डिसायड करतले ते बंद करपाचें कितें आमी ते डिसायड करतले आनी मुखार तुमकां कळयतले बंद करपाचें आमी जाय पडल्यार उपोशणा बसून बसपाक रेडी आसा समज हो प्रोजेक्ट बंद जायना गव्हर्मेंट समज हो बंद करना लोकांक विश्वासाक घेयना लोकांक हो सांगना जाल्यार आमी उपोशणा बसून थंय बसपाक रेडी आसा असो आमगे सगळे लोकांचो डिसिजन जाले कडेन आसा आनी सगळे लोक आमगेले बायल भुरगीं सगळीं येवन बसतले हो आमगे निर्णय जाले कडेन आसा ते कोणा हाडूं पोलीस हाडूं कोणा कितें हाडटा ते हाडटा आमी खंयच्या लेवल वचपाक रेडी आसा पूण हो बंदार म्हणटा आमी गांवां नाका कित्याक ह्या बंदारा लागून हांगा सगळे गांव डिस्टर्ब जाले कडेन आहा ह्या देवस्थाना कडेन झगड्यो थंय फोंड्या झगड्यो आनी खंय झगड्यो सगळे पब्लीक प्लेसीर हे बंदारा लागून झगडी जाले कडेन आसा कितें म्हण पळोवपा आमी कोणा जाय हो बंदारो हेजो 1 रुपयाचो हांगा लोकांक गांवच्या लोकांक फायदो ना 1 थेंब्याचो फायदो ना जाल्यार हो बंदार आमच्या अड्ड्यार कित्याक थापता लोक हो गव्हर्मेंट कित्याक थापता आमचे लोक आमी नाका म्हणून 2 वर्सां झडटा सगळे आमगे लोक झडटा सगळे लोक डिस्टर्बन्स जाले कडेन आहा सगळे झगड्यो हे ते चालूच आसा गांवांक हे बंदाऱ्या लागून काय बरो आमचो गांव आशिल्लो इतली वर्सां कांयच टेन्शन नासलें सगळे सुरळीत चलतालें आनी हो बंदार म्हणटा एक राक्षस हांगा बसयला आनी ते सगळे आमकां सत्यनाश करून उडयलो हे कितें चल्लां आतां फाल्यां तुमी बंद करतले फाल्यां आमी बंद करतलेच ते कितें आसा ते कितें करता ते करूनी गव्हर्मेंटान आमगेले सगळ्या बायलांचो हेंचो एक ठाम आसा की प्रोजेक्ट म्हणटा बंद जावपा जाय आमी खंयच्याय लेवला वचपाक रेडी आसा